Esporazzo porto, Sodom poros porto, Sodom poros porto, Sorves fora cimoni, Soglia poros uns porte, Soglia poros uns porte. Deva c'adon glazoluia, da c'ha moriran zomuia. Deva c'adon glazoluia, da c'ha moriran zomuia. आयच्या नव्यान आमी मागता विनी डिसोजा आनी ताची भयणी जुस्टिना रोज जेनिफर आनी रिता डिसोजा दोनी देवान तांचेर आशिर्वाद घालूं. तेच परी आमी ह्या नव्यानान मागता एंटनी क्रिस्तीन एन झोये सायन रिबेलो दोनी देवान ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. तेच परी आयज मांदोड कोत्ता पवित्र फामील तोडदा आनी सेंट सेबेस्तियाव समुदाय बादे ही मांदवड ती कोत्ता तांकां करीत हे समुदायाक दोनूय देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज नोविनाचो 7वो दीस. आयच्या नोविनाचो विशय जावन आसा कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोडसोल्यांत तांकां नव्यान हाडूंक आमचे शिराव. ती सगळी एक जावन ही जेजूची उतरां आमच्या कानार सारतना आमी सगल्यांनी एका काळजाची आनी एका मनाची जावंक जेजू आमकां उलो मारता तशेंच एकाच हिन्याचो आमी शेल्यो आनी जेजू जावन आसा आमचो बरो गोवळी. जेजू सांगता आमी सगळीं एक जावंक आनी एका काळजा मनाची परसा कशी देवाक वाखाणूंक सोम्याक आमचे सोवे राव म्हूण साल्वादोर साहेबाचे मजतीन बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. आनी आमच्या भयणीन उदगारलोली कल्पना आमचे नोतरे मुखार दवरून ही पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळादीक जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसणे आमकां मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी स्वरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलून कोलोस्करांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोमी कसो तुमी घेतला म्हणटूच ताच्या एकवटांत जियेयात.
तुमची पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात. ताचेर तुमचें जिवीत बांदात आनी तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या भावार्थांत अदीक गोट रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. मनशाच्या पोळक्या शाणेपणान तुमकां फसोवन कोणेच तुमकां आपल्या तांब्यांत करिना जावंक चतूर रावात. असलें शाणेपण मनशाचे परंपरेचे आनी संवसाराच्या मूळ तत्वां प्रमाणे जायत, पूण क्रिस्ता प्रमाणे न्हय. ताच्या मनशा सोयबांत देवपणाची सगली बोरती आसा आनी हे ताचे बोरतेंत तुमी भागीदारां. सगल्या पदव्यांचे आनी अधिकाऱ्यांचे तो मस्तक. ताचे सोवे तुमची सुनोत जाल्या. ही सुनोत मनशाच्या हातान केल्ली न्हय, पूण तुमच्या पातकी सोयंबाची पुरी हिरोवणी. क्रिस्ताची सुनोत म्हणल्यार ही. तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळें तेन्ना तुमकां क्रिस्ता बरोबर निकी पिली आनी त्याच बरोबर ताचे सोवे तुमकां पुनर्जिवंत केली. कित्याक ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो त्या देवाचे पदवेचेर तुमी भावार्थ दवरलो. तुमच्या अपराधांक लागून आनी सुनोत करूंक नासलोले कुडी पासत तुमी मेल्यांत, पूण आतां ताणें तुमकां ताचे बरोबर पुनर्जिवंत केल्यांत आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगशिल्यांत. समृद्धी प्रमाणे आमचेर आड आसलें तें रिणाचें लेखपत्र ताणें काडून उडयलें आनी खुर्सार किलावन तें नाच केलें आनी अशें पदव्यांक आनी अधिकाऱ्यांक ताणें हिरोयलीं आनी आपल्या जोयताच्या परिवारांत व्हरून संवसारा मुखार तांकां दाखयलीं. देवाचें उतोरयें. आमचो जबाब सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. म्हणुया, सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवी गायतां. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिन वाजता आनी थांबोनासतना तुज्या नांवाची स्तुती कोत्ता. जबाब सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सटकोन सोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. तुवें रोचलाय तें सोगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्पोरा. तुजे भोक्त तुजें वंदन करूंक, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगोट करूंक. जबाब सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Poglądam ci kaza, Devon tuja putaci utra. Poglądam ci kaza, Devon tuja putaci utra. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. स्वता वरवीं तांकां संस्कार लोले कर. तुजें उतर सोत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत पाठयला तशेंच हांवें तांकां पाठयल्या संवसारांत पाठयल्यात. आनीक ते स्वता वरवीं संस्कार लोले जावचे खातीर तांचे पासत हांव
म्हाकाच संस्कारता. हांव मागणें करता तें हांचे पासत न्हय, तर जीं कोण तांच्या उतरा वरवीं म्हजेर भावार्थ दवरतलीं त्याय मनशां पासत. तीं सगळीं एक जावं. जशें तूं बाप म्हजें सोवें आसाय आनीक हांव तुजें सोवें आसां, तशेंच तीं आमचें सोवें एक जावं. आनीक हे परी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार भावार्थ दवरूं. जशें आमी एक तशीं तीं एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भयणी भावानो, आयज आमचे मुखार विशय दवरला तो म्हणल्यार कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली खोडसोल्ल्यांत तांकां नव्यान एकठांय हाडूंक आमची शिराव. तर हो विशय एके वाटेन आमचे नदरे मुखार दवरून दुसरे वाटेन हो सेवादोर दवरून भयणी भावानो ल्हान नियाळ आमी करुया. भयणी भावानो, आमी जाणो 2002 वर्सा आमचो सिनड जालो आनी सिनडाचो डॉक्युमेंट 2002 वर्सा फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत आस बिस्म साहेबान परगट केलो. आनी त्या सिनडांत आमच्या गोंयांत जायत्यो नवीं बदलोवपां आमचे पवित्र सभेंत लोकांनी मांडून हाडली, बिस्म साहेबान मांडून हाडली. जे परी फेस्ताच्यो डेटी चेंज जाल्यो, जायतीं पुरसांवां चेंज जालीं, जायते दुसरे जायतीं बदलोवपां आयलीं. आनी जेन्ना ही बदलोवपाची शिकवण पाद्री आपले फिरगोचेंत घालूंक निर्माण करूंक वावुरताले, बदलोवपां हाडूंक वावुरताले, जायती उचांबळाय त्या गांवांनी आयली. एक घडणी तुमचे मुखार दवरता. भयणी भावानो, एक फिरगोजेची गोत हांव जाणा. ते फिरगोजेचें फेस्त जातालें आनी तें फेस्त व्हळा दोबाज्यान तांचें जातालें. जेन्ना हो सिनड डॉक्युमेंट पास जालो, पादविकारान चिंतलें सिनडा प्रमाणे हें फेस्त थारावचें. आनीक ताणें फेस्त थारावंक जायते प्रयत्न केले. थोडे लोक मानले आनीक जायते जाण पादविकाराचेर आड गेले. पादविकाराचेर लेटरी बरयल्यो, ताच्यो खबरो केल्यो आनीक जायत्या बाबड्याचें जिवितांत त्रास हाडले. असल्या वेळार खंय एक मनीस थंयसर पादविकारा लागीं झगडोंक आयलो. कित्याक पादविकारान फेस्ताची डेट चेंज केली म्हणून. आनीक जे फेस्त पिरजेन करताले मागीर कम्युनिटी सेंटर्ड हे फेस्त सगलो गांव फेस्त करपाचो असलें बदलोवप आयलें. हो मनीस पादविकारा लागीं झगडोंक आयलो आनीक ताणें झगडलो आनीक निमणें पादविकार आयकोना म्हणून ताणें इगोर सोडली. थोड्या दिसांनी मिसाक येवपाचें बंद केलें आनी कांय दिसां उपरांत पादविकाराक खबर मेवली हो मनीस दुसऱ्या बिलीवर जालो म्हणून, दुसऱ्या सेक्टान भितर सरलो म्हणून. आयचो विशय कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली खोडसोल्ल्यान तांचे विशीं आयचो विशय आमचे मुखार दवरला. आनीक आयच्या सेवा धर्मांत आमकां जेजूची उतरां मेळटात. ती सगळीं एक जावं. हो जेजूचो आवडो आयच्या शुभ वर्तमानांत जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकला. जेजू म्हणटा ती सगळीं एक जावं. आनीक आमी एक जावचे खातीर क्रिस्त खुर्सार मेलो. आपलो जीव आमी एक जावचे खातीर ताणें सोंपयलो. जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान गालेस्कारांक बरयल्ले चिठीन आमकां मेवता, कोलोस्कारांक बरयल्ले चिठीन आमकां मेवता, आदल्या क्रिस्तांवां मदें एकचार आसलो आनी एकचारान जियोवचे खातीर तांकां शिटकायता. हे चिठींत एकचारान जियोवंक तांचे लागीं मागतना खोटे मनीस आसात तांचे विशीं चोत्राय धरूंक हे चिठींत त्या कोलोस्कारांक शिकवण दिल्ली आमकां मेवता. भयणी भावानो, आयज जेन्ना हो विशय आमचे मुखार दवरला, आयज आमी आमकांच विचार करुया. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या गांवांत असले दुसऱ्या सेक्टांतले, आमच्या गांवांत आमचे गांवचे लोक असल्या दुसऱ्या सेक्टांत भितर सरल्यात काय विचार करची गरज. भयणी भावानो, इतिहासांत आमी पळयल्यार पवित्र सभा सुरवेक एकूच आसली, एकूच क्रिस्ताची पवित्र सभा आसली. पूण जेन्ना
जायतीं बदलपां पवित्र सभेंत आयलीं, नवे विचार नवी चिंतनां पवित्र सभेंत आयलीं, तेन्ना जायते ग्रूप निर्माण जाले, फुटी पडल्यो, जायते ग्रूप निर्माण जाले. सगल्यो तुमकां सांगपाच्यो खबर ना. थोड्यो म्हणल्यार प्रोटेस्टंट आयले, बिलिवर म्हणून आयले, जोआ विटनसीस म्हणून आयले, बॅप्टिस्ट चर्च म्हणून आयली, इंग्लंड चर्च म्हणून आयली, आनी जायत्यो आनीक लोकल चर्ची, 5 पिलर चर्च, जेरुजालेम चर्च, जायत्यो चर्ची आमकां दिसून येतात. सगळें सांगूंक गेल्यार भयणी भावनो रात काबार जातली. पादविगार कांय दिसां फाटीं सांगतालो, फादर शर्मा मातशें ल्हान कर, पादविगाराक कोण सांगतालो खंय, आनी हें सगळें बारीकसाणेन सांगूंक गेल्यार फाल्यांचो दीस उदेतालो. पूण सांगूंक सोदता तें जायत्यो फुटी पडल्यो, जायत्यो असल्यो इगोर्जो निर्माण जाल्यो. तांचे मदें आनीक आमचे मदें अंतर कितें? भयणी भावनो, आमी मानतात ते सगळेच मानिनात. आमी मानतात 7 साक्रामेंत आमी मानतात. आमकां पाप साहेब वडील म्हणून, आमचो वडील म्हणून आमी मानतात. आमी मानतात पवित्र पुस्तकांत, जी पवित्र पुस्तकांत पुस्तक सगळीं आसात ती आमी मानतात. ते दुसऱ्या सॅक्टांतले सगळीं मानून घेनात. आमी आंकवार मारी देवाची आवय म्हणून मानून घेतात. ते आवयक आंकवार मारीक मानून घेनात. ते सगळे साक्रामेंत मानून घेनात. सगळे साक्रामेंत मानून घेनात. आमी मानतात सोलाय, ते मानतात सोलाय स्क्रिप्टुरा. आमी स्क्रिप्चरूच न्हय पूण ओरल ट्रेडिशनूय मानतात. ते मानतात फकत विस्वास, देवाचेर विस्वास दवरल्यार पुरो तुका तारण मेवतलें. पूण आमी म्हणटात देवाचेर विस्वास भावार्थ दवरून आमच्यो बऱ्योय कन्यो गरजेच्यो, गूड वर्क्स आमी मानतात. असले आमचे मदें आनी तांचे मदें अंतर जाल्लें आमी पळयता. भयणी भावनो, आदी जायतो लोक आमी पवित्र पुस्तकांत पळयल्यार क्रिस्ती लोकां मदें एकवट आसलेलो तो पळोवन जायतीं जाणां क्रिस्ती धर्मांत एकवटतालीं. लोक क्रिस्ती धर्माच्या मोगान पडलेलो आनी हे परी आदल्या क्रिस्तांवाचो आंकडो वाडत चडत वेतालो. पूण आयज जाल्यार म्हाका दिसता हो आंकडो देंवत वेता. आनीक आयज जाल्यार मोठ्या प्रमाणान तो आंकडो देंवत वेता. कितें जालें काय? कोण खंय चुकलो काय? भयणी भावनो, हांव एक पाद्री कसो, आमी देव मुण्यारी कशे बिस्म साहेब, पाप साहेब वो कोणूय तो जावं, पयली सुवातेर दुबाव विरेत आमी चुकल्यात जातले. आमी चुकल्यात जातले. आमचे चुकीक लागून जायत्यांक वायट दिसलां आनी जायत्यांनी देवूय नाका, धर्मूय नाका म्हणून धर्म सोडला जातलो. जाल्यार तुमी जेन्ना बाराबर जियेतात, तुमचे मदें पयल्या क्रिस्तांवा मदें आसलेलो मोग ना जाला जातलो, उणो जाला जातलो, फुटी पडल्या जातल्यो, तोंडाक तोंड जाला जातलें, चिंतपानी वेगळेचार आयला जातलो. ह्या खातीर एकामेकाक लागून तरी थोडी आमची मदलीं भाव भयणां कातोलीक धर्म सोडून गेल्यात जातली. भयणी भावनो, कोण जबाबदार? आमी जबाबदार व तोय जबाबदार आसा? हांव आन्सर दिवंक म्हाका दिसता हांव खूब ल्हान भुरगो आसा ह्या प्रश्नाक जाप दिवंक. तुमकां जिविताचो लांब अनुभव आसा. तुमी ह्या भाव भयणां बरोबर तुमी जियेतात. तुमी तुमकांच विचार करात, म्हज्यान कितें करूंक जातालें काय? म्हज्यान हो म्हजो भाव जो आमचो धर्म सोडून दुसऱ्या सॅक्टान भितर सरता, जावं तो बिलिवर जावं प्रोटेस्टंट जावं कोणूय तो जावं, भितर सरूंक म्हज्यान आडावंक जातालें काय? म्हज्यान कितें तरी करूंक जातालें काय? विचार करुया, विचार करुया. भयणी भावनो, आतां पॅन्डेमिकाच्या काळांत आमी आसा आनी जेन्ना पॅन्डेमीक सुरू जालें तेन्ना भयणी भावनो, ते फिरगोजेंत हांव आसलो आनी ते फिरगोजेंतल्या मनशांक वळखता. एक वस्तूरेक हांव वळखता. ती खऱ्यांनीच जायतो मोगान पवित्र सभेंत तांची फिरगोजेंत वावर करताली. गोंयारांत आसली, लिजन ऑफ मॅरींत आसली, देव संदेशकार कशी वावुरताली. जेन्ना इगोर्जेक कसलोय आदार जाय आसलो ती आदार दिवंक पयली आसली, जावं दुडवाचो, जावं वावराचो, जावं मागण्याचो. खऱ्यांच ती बरी क्रिस्तांव म्हणून हांव जेन्ना ते इगोर्जेंत आसलो तेन्ना सजमतालो. भयणी भावनो, हांव गेलो आनी जेन्ना पॅन्डेमीक आयलें, आमी जाणो पॅन्डेमीक आयलें, सेक्शन 144 आयलें, सगळें बंद जालें. तांचो पादविगार जो आसलो, पादविगारान इगोर्जेंत मीस करपाचें बंद केलें. मीस करपाचें बंद केलें आनी पादविगार थोड्याक लोकांक घेवन मीस करतालो.
आनी थोडे लोक म्हणटकच भोव थोडो लोक तो तेन्ना जेन्ना पॅन्डेमीक सुरू जालें तेन्ना पाद्विकारान ते वस्तोरेक सांगलें मातशें मिसाक ये नाका, मातशें मिसाक ये नाका, कोयर बोयर नाका. इश्टानो, पाद्विकारान आपल्याक जी सुचना आपल्या वडिलांनी दिल्ली ती ताका सांगली, पूण दुसरी येताली ती वस्तोरेक राग आयलो पाद्विकाराचो. पाद्विकारान म्हाकाच कित्याक आपयनाका येवंक येयनाका म्हणलां. ती तीग जाणां येतात, तांकां कित्याक बंद करूंक ना. इतलो राग तिचे भितर शिजलो की तिणें चिंतलें म्हाका ह्या फुडें आनीक इगोर्जूच नाका, हांव ह्या फुडें आनीक इगोर्जेक वेचिना. हो तिचो निर्णय तिच्या मनांत चलतालो. भयणी भावनो, पॅन्डेमीक सोंपल्या उपरांत कांय दिसां फाटीं हांवें तिका तिची खबर घेवंक बेश्टोच फोन मारलो. जेन्ना फोन मारून उलयता आसतना तिणें ही खबर म्हाका सांगली. हांवें बेश्टी ताचे लागीं विचारलें तुमचे इगोर्जेन मिसां सुरू जाल्यात खंय, कशें चलता, कितें चलता, बेश्टीच खबर घेवंक विचारलें. तेन्ना ती म्हणूंक लागली अशें घडलें आनीक हांव ह्या फुडें इगोर्जेंत मिसाक वेचिना. भयणी भावनो, आयकून घुस्पलो आनीक हांवें तिका अशें म्हणलें उगडास तर तूं इगोर्जेंत कोयराक वेताली, इगोर्जेंत मिसाक वेताली, देव मंदिरांत वेताली, फादराक खुशाल करूंक न्हय. तूं इगोर्जेंत मिसाक वेताली लोकांक दाखोवंक न्हय. तूं इगोर्जेंत मिसाक वेताली देवाचो मोग आसलोल्या खातीर. तूं इगोर्जेंत वावर करताली, देवाची सेवा करताली. आमी पाद्री, आमीक आयले आनीक आमी गेले. लोक येतलो, लोक वेतलो, पूण देव सासना करतलो. तुजी सेवा आमचे खातीर न्हय पूण देवा खातीर तूं करताय, हें केन्नाच विसरो नाका. भयणी भावनो, ती म्हणूंक लागली. जायते वगत चिंतलें आनी दुसऱ्या दिसा तिणें फोन केलो, फादर देव बरें करूं, आयज म्हजें काळीज मन उगडलें. ती म्हणूंक लागली हांव चिंतताली आनीक ह्या काळांत पॅन्डेमिकाच्या काळांत दुसऱ्या सॅक्टाचे वांगडी खंय तिका मेळूंक आयले आनीक तिणें चिंतलेलें आपूण ह्या फुडें इगोर्जेंत वेचिना, आपूण तांचे इगोर्जेंत वतली. ही म्हजी उतरां जाली. तिका मन उजवाडायलो तरी उतरां. तिणें देव बरें करूं म्हणलें आनीक ह्या फुडें हांव ह्या दुसऱ्या मनशांक एंटरटेन करची ना. हांव इगोर्जेंत वेतां, देवा पासत वेतां. हांव इगोर्जेचो वावर करतां, इगोर्जेंत सेवा करतां. कसलोय ती जावं सान मारपाची कोयरांतली SSVP, हांव देवा खातीर करतां, देवाची पोरजे खातीर करतां. भयणी भावनो, आयचो सेवादोर आमकां कातोलीक धर्मांतान पयस गेल्यान तांकां हाडूंक आमकां उस्कायता. हांव म्हणटलों गेल्यात तांचें बरें आसा तांकांच आमी पयलीं सांबाळूंक जाय. आसात ती गेली आनी आसलोलें सांडलें आनीक सांडलोलें सोदूंक भोंवल्यार आमच्यान घडीत जावचें ना. ह्या खातीर जीं कोण भाव भयणां आसात तांकां सांबाळूंक पयलीं वावुरया. आनीक आयचो सेवादोर जेन्ना जेजू म्हणटा ती सगळीं एक जावूं आमचें हें जेजूचें मागणें आमचें करूंक आयचो सेवादोर तुका आनी म्हाका आपयता. तर भयणी भावनो, ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना आमी आमच्या जिविताक कितें घेवया. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत आनी आमच्या मनांत आमी बाळगुया हांव करतां तें देवा पासत करतां, हांव करतां तें देवा पासत करतां. जेन्ना तूं देवाच्या मोड्यांत वावर करताय, हांव एक पाद्री कसो म्हाका जायते लोक जायते सांगतात आयज काल ही ऑनलायन मिसां चलतात. कॅमेराक पळयल्यार भिरांत दिसता आनी लोकांक थंयसर लायक्स आनी डिसलायक्स घालूंक कांयच जायना. पूण हांगासर कॅमेराक साकून ना तर तुमी घरा पळयात, एक मोबायल दवरात आनी 2 मिनटाचो व्हिडिओ करात. कितले त्रास पडटात ते पळयात. 2 मिनटाचो 4-5 फावटी तरी रिपीट करचो पडटलो. पूण एक फावटी शर्मा सांगूंक जायते त्रास जाता. पूण लोक लायक आनी डिसलायक घालता ते पळोवन जायते जाण म्हणटात फादर तुका इतले डिसलायक मेवले, कांय परवाना. पूण जो वावर हांव करतां तो देवा पासत करतां, देवाच्या मोगा पासत करतां. म्हजी कुवत ती प्रमाणे जे देवान म्हाका गिन्यान दिलां, आय गिव टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज, टू द बेस्ट ऑफ माय एबिलिटी. ह्या खातीर जेन्ना तुका कोणूय कितेंय म्हणीत तूं कितलोय बरो वावर कर, तुजेर फातर पडटलेच. पाद्री तापयतलो, लोक तुका कितें म्हणटलो, पूण मनांत दवर सदांच हांव करतां
तें म्हज्या देवाच्या मोगा खातीर करता, देवा पासत करता. जेन्ना तूं असल्या मनान तूं वावर करतलो घोडेक तुजो भावार्थ थीर जावंक पावतलो. तूं घोडे धर्म सोडून दुसऱ्या सॅक्टांनी भितर सरूंक पावचो ना. तर पयले सुवातेर जें करताय तें हांव देवा पासत करता, देवाच्या मोगा खातीर करता, म्हज्या देवा खातीर करता, हें आमच्या मनांत दवरुया. दुसरे सुवातेर भयणी भावनो, आदल्या क्रिस्तांवाचो आंकडो चडत वेतालो, वाडत वेतालो अशें पवित्र पुस्तक खात्रीन सांगता. आनी खऱ्यांनीच आंकडो तांचो वाडत वेतालो. कित्याक वेतालो काय? कित्याक तांचें जिवीत एकदम बरें आसलें. एकामेकाच्या मोगान हुस्क्यान तीं जियेतालीं. आयच्या पयल्या वाचपांत सांगलां ते भाशेन. पूण आयच्या दिसा आयज क्रिस्तांवाचो कातलिकाचो आंकडो देंवत वेता. कित्याक? आमचें जिवीत घोडे उर फाटें जालां जायत. आमचे मदें तेन्ना आसलेलो प्रिती मोग आसना जायत. हुस्को उणें जाला जायत. म्हाका कित्याक पडलां ताका जाला असलें आमचें मन आमच्या समुदायांनी भितर सरलां जायत. आनी जेन्ना जिवितांत वयर सकयल जाता, जिवितांत कोण कश्टांक सांपडटा, तांकां आदार दिवंक आमी फाटीं सरल्या जायत. हाका लागून घोडी आयज आंकडो देंवत गेला. भयणी भावनो, आयज तुजी आनीक म्हजी जबाबदारी आमच्या कुटुंबांत, आमचे समुदायांत एकामेका सवें जेजू क्रिस्ताची तत्वां मूल्यां जिवंक, एकामेका सवें हुस्को दाखोवंक, मोग दाखोवंक. जेन्ना आमचें जिवीत आदल्या क्रिस्तांवां भाशेन जातलें, जीं गेल्यांत तीं दुबाव विरीत परत येतलीं, पूण आसात तीं सोडूंक पावची नात. तर दुसरे सुवातेर तूं तुज्या कुटुंबान जियेतना, तुजे समुदाय जियेतना घडटा ते भाशेन क्रिस्ताची तत्वां मूल्यां वापरूंक तूं वावर. वेव्हारांत घालूंक तूं प्रयत्न कर. बरें उतर तुजें जावं दी. हुस्क्या भरलेलें तुजी कोरिन्यो जावं दी. दुसऱ्याच्या आदार पावतलो तुजो स्वभाव जावं दी. तेन्ना की तूं क्रिस्त हांव क्रिस्ताचो दुसरो रूपकार जावंक पावतलो. तिसरी आनीक निमणे सुवातेर भयणी भावनो, जेन्ना मनीस आकांताक सांपडटा, जिवितांत कोश्टूक येता, तेन्ना देव ना कसो दिसता. आनीक जायते फावटी असल्या आकांताच्या वेळार लोक देवाक विसरता. आनीक जेन्ना लोक देवाक विसरता आनीक आमची असली भाव भयणां आमच्या गरजेक सांपडलेल्या भाव भयणांक आदार दिवंक फाटीं रावता, तेन्ना जायते फावटी ह्या दुसऱ्या सॅक्टांतले जावं ते प्रोटेस्टंट बिलिवर जिहोवा विटनसीस कोणूय ते जावं ते तांच्या आदाराक पावतात. आनीक जेन्ना ते आदाराक पावतात तेन्ना ही आमचे मदलीं भाव भयणां आमचो धर्म सोडून तांच्या सॅक्टांनी भितर सरतात. ह्या खातीर सगल्या वेळार चतूर रावया. जो तो तुका दिसता तो थंयसर येता म्हणून तूं प्रयत्न कर ताका आदार दिवंक. तूं तर जाणा हो आपल्याक आपल्या धर्मा साकून पयस व्हरता म्हणून तूं चतूर राव. घरांत भितर घेनाका, गेटीत भायरूच सावन तूं तांकां पयस कर. प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर अशें म्हणलां. ह्या खातीर आमच्या जिवितांत घडटा ते भाशेन क्रिस्ताचो मोग आमच्या काळजांत अनुभवून तो दुसऱ्या सवे अदीक करून आमच्याच क्रिस्ती भावाट्या सवे वांटूंक क्रिस्ताची साक्षीदारां आमी जावंक आमकां सगल्यांक कृपा आनीक बळ साल्वादोर साहेबाचे मजतीन मागुया. सगलीं उबी रावया आनी थोड्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जाता तितली मेहनत घेवन आपले पोरचेक एकचाराचो मारोग दाखोवंक आनी सदांच देवाच्या एकचारान आपले जिवीत सारूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. धर्माच्या नांवान समाजाच्या फुडाऱ्यांनी पोरचे मदें आसलोलो एकचार तोडिना जावंक पूण एकचाराचे निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत दर एका जेजूच्या पाटलावदारान क्रिस्ती पोरचेंतले कोडसून गेल्या भावा भयणी सोवे उमेद दाखोवंक आनी पेल्या सोवे बरे सोंबोवन बांदून हाडूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचे मागणे
ऐकून घे बापा. आमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबांनी जेजूच्या मोगाचो, शांतीचो, बोगसण्याचो आनी काकलुतीचो उसो दर एका क्रिस्तांवाच्या काळजान पेटोवंक आनी बरें कुटुंबीक जिवीत जिवंक तांकां बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आयज ही सेवाधर्मीक रितीची मांडावळ करतल्यांक पवित्र फामील तोड्डा आनी सांत सेबास्त्याव बादे वांगड्यांनी बरें संबोन स्थापूंक आनी एकामेकाच्या मोगान आनी सांगातान पवित्र सभा फुडें व्हरूंक बापा कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बोदयाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो दवरल्यात. तुजी कशी जाल्या त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं खाल तिकायेन मागता. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Lupin banggaan maghinay, Agaw sonsadu sa iba, Amchi kalsan tukasay, Kolshin mo pundita duka, Amchi kalsan barta, Tuja moga kandeta, Amchi kalsan barta, Tuja moga kandeta, Amchi kalsan barta, Tuja moga kandeta, Amchi kalsan barta, Tuja moga kandeta. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सोर पूत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां वूंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक ठाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनीक सासनाच्या देवा सर्व कार्य आनीक सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावाटान ताचें पुनर्जिवंतपण परगोडटा. धीरभर वशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोंतरेकता. देखून आतां देव दुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगोडटा. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच सोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सोगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खांतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक घोराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त
मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उकडासाक करात. भावार्थाचो घुट पोरगोटूया. जेसू आमी हो जगता आनी एकासितले बियेता पितले पावची तू वैभवान येसू आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पळ जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवं, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सोडय आनी सोर आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ. तो जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
कालचा भोवती कोरया बसून कोरया जेवण खुशाल मनान कालचा भोवती कोरया बसून कोरया जेवण येतूच येसू आमचे मोदें zaś zamkał to dziwe. Zawoli nam din własny dzień, odmiał cię wonko dajcie, ekor tu cię jam się orpon, bapak pało jam się boso. Kuszal monan, kalsam bokli, koria boson koria czewon Kuszal monan kalsam bokli koria boson koria czewon उबी रावया. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घोटायेन बुडलें. स्वर्गीचे वाटे सदांच आमकां राख आनी कशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù tu so ugras puro kalsan boru sontos koro koslos aitor sontos samson rup polio tu kabokso now Gesù che sormanadi cibe movu bovu swadi kanandayo ombro todi talentata boboladi Jesus sorgi amcha daicha Jesus Santos amsotusa sasnang baga sugboguya Jesus moga amsharaya Amen. Salvador साहेबा आमचे पासत विनोती कोर. Cristan baselanti amca favosaucia प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतरलेल्या आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनीक असो तांचो भावार्थ थीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचे संपूर्ण रुपांतर आदीं फुडें पुरगूट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे ताय. Amen. Mocna sorga संसाराचो sorvon darmon shakulaco darmo to sorgicia sukaco
तुमची नांव